सर 2 दिसाची घटना जाली ती 2 प्रकरणां जाली. एक म्हटल्यार ती रो फेरीबोट आसा ती रो फेरीबोट बार्ज वयताली आनी रो कडेन सामकें फ्रिक्शन सामकी इतली तेंकोन येता तसो व्हिडिओ व्हायरलीक जाला. ते तुमकां खबर आसतलें. हय तें कशें पळयता तुमी? 23 आमकां जो रिपोर्ट मेळ्ळा त्या प्रमाणे 23 तारखेक गंगोत्री फेरीबोटी जेन्ना रायबंदरच्या चोडणा वयताली तेन्ना एक सायडीन बार्ज गेली आनी ही फेरीबोट गंगोत्री फेरीबोट सारकी तेंकोन तेका क्रॉस जाली. एक्चुली ते तो ऑपरेशन जो कोण करपी पात्रांव आसा तो तशें करपाक जायना. इट इज रिस्की ऑपरेशन. आमी हें इन्फॉर्मेशन कॅप्टनाक दिलें. कॅप्टनाक त्या जो चलयता ताकाय विजय मरीन सर्वीस तांकांय इन्फॉर्म केलें आनी आतां कॅप्टनान ताका पर्सनल हियरिंगाक आनी पेनल्टी दिवपाक ताका फाल्यां आपयला. त्या प्रमाणे तो विजय मरीन आनी तो पात्रांव कॅप्टना पोर्ट्स बींग ऑथॉरिटी ताका कॅप्टना पोर्ट्सा कडेन रिपोर्ट करची पडटली. कालचो तो रो फेरीबोटीचो आनी बार्जीचो तुमी आतां सिनियर मोस्ट ह्या हितून खात्यान काम करता. एक बार्ज तर फ्लो सदांच आसता. मायनींग स्टार्ट जाल्या बार्जे प्रमाणे आनी बाकीच्यो टुरिजम ज्यो ह्यो बोटी आहा त्यो धाकट्यो बोटी खऱ्यो आहा पूण तेची स्पीड ती इतली आहा आनी तिच्यो वेव्ज ज्यो येता त्यो अक्षरशः धोकादायक ठरोंक शकता. खास करून ग्रीन फेरीबोटी आसा आनी हेका इवन रो फेरीबोटीक वचून कसो कायदो कसो आसा सर त्या बद्दल मातशें स्पश्टीकरण दिवपाक बरें. हितून डायरेक्शन दिवपी गायडलायन्स फ्रेम करपी ऑथॉरिटी म्हणजे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स. कॅप्टन आणि माझ्या माहिती प्रमाणे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान ऑलरेडी डायरेक्शन दिल्ली आसा बार्ज इंडस्ट्री आनी सगळ्या वेसल ऑपरेटराक की जेन्ना धाकटे बोट एप्रोच जाता नाल्यार सायडीन आसता तेन्ना जी व्हडली बोट आसता फॉर एग्जाम्पल जेन्ना फेरी बोट आसता ट्रॅवल करता दिसाक जाल्यार बार्ज ओनरान बार्ज ऑपरेटरान ती बार्ज स्लो करपाची तिका वचपाक दिवपाचें आनी मागीर आपूण वचपाचें असो एक गायडलायन्स अशी डायरेक्शन सर्क्युलर कॅप्टनाक काडलेलें आसा. इतलें म्हाका खबर आसा. आनी तुका दुसरो एक प्रश्न आसा म्हणटा तो ह्या काल अर्ली इन द मॉर्निंग एट अरावंड 3 o'clock आमचे चोडणेचे काही 5-6 भुरगे क्रॉस जावपाक गेले आनी तेंची एक गाडी आसली. तेंच्यांनी सांगलें की आमी आमचे कडेन पयशे ना आमी डिजिटल पेमेंट करता पूण डिजिटल पेमेंट ना म्हणून तेंच्यांनी खुबसो वाद जालो आनी ते फेरीबोट सोडिना जाली आनी खूब वाद जालो. तो व्हिडिओ व्हायरल जाला सगळे कडेन तुमी पळयला आसतलो. आनी सरकार म्हणटा कितें सद्या आतां सगळें डिजिटल आनी हें तुमचें डिपार्टमेंट आसा व्हडलें आनी रो फेरीबोटीन ऑलरेडी डिजिटल जाला ग्रीन फेरीबोटी ना. तुमी कशें पळयता तेजें प्रकरण? आमी डिजिटलायझेशन ऑफ टिकेट्स रो फेरीबोटीक ऑलरेडी कंप्लीट केला. त्या प्रमाणे पॉस मशिनां दवरल्या फेरीबोटीचेर आनी डिजिटल टिकेटींग रो फेरीबोटीक चालू केला. पूण अजून आमच्या ह्या फेरीबोटीक कन्वेन्शनल जे फेरीबोटी आसा ब्लू फेरीबोटी ताका अजून ती जावना कित्याक थोड्या ठिकाणी कनेक्टिविटी ना इंटरनेट कनेक्शन ना. पूण रूट जे आसा रायबंदर ओल्ड गोवा दिवार ह्या रुटाक डेफिनेटली करपाक जाता. त्या प्रमाणे आमी कितें केलां ही इन्सिडंट जातकच आमकां चड प्रखरतेन अशें जाणवलें की आमी इमिजिएटली QR कोड प्रत्येक फेरीबोटीक प्रत्येक रुटाक क्रिएट करून दिवचोच पडटलो कित्याक खुबशे लोक कॅश कॅरी करिना. त्या प्रमाणे आमी HDFC आमची जी बँक आसा तांकां ऑलरेडी काल लेटरां बरयल्या आनी नेक्स्ट 3 दिसांनी आमी प्रत्येक फेरीबोटीचेर प्रत्येक रुटाचेर आनी प्रत्येक फेरीबोटीर QR कोड आमी फिक्स करतले स्टिकर लायतले. त्या प्रमाणे कोणाक जाय तेन्ना तेंच्यांनी डिजिटल पेमेंट करपाक जाता. केन्ना पासून इम्प्लिमेंट जातलें सर? विदीन नेक्स्ट 1 वीक आमी ते करतले. पण कालचो इन्सिडंट तुमी कसो पळयलो? ना एक्चुअली तेजे कोण 4-5 लोक रातचे साधारण 3:30-4 म्हाकाय 4 फोन केल्लो. ते खंय तरी हॉस्पिटलान वचपाचे आसले. आतां म्हाका तें खबर ना पूण 4 म्हाकाय फोन केल्लो तेंच्यांनी फोन केल्लो 4 सुमार जवळ तेंचे कडेन पयशे नासले कॅश आनी ते डिजिटल पेमेंट करपाक सोदताले. शेवटी आमी तेंची आमच्या पात्रांवान जो पर्यंत पयशे दिना तो पर्यंत आमी सोडिना म्हणटा स्पेशल फेरीबोट. तो त्याच्या दृश्टीन तोय सारको आनी आमची थोडी सिस्टीम थोडीशी आमची लॅकिंग जाली की आमचे डिजिटल पेमेंट आमची चालू करूंक ना म्हणून आमी ते पेमेंट ते सिस्टीम चालू करतले विदीन 1 वीक. आनी पूण आमी तांकां सांगलेलें की तांकां तिकीट दी आनी ते लोक चोडणाचे आसा ते
ते तुमकां आयज नाल्यार फाल्यां तेंच्या कडल्यान पयशे घ्या म्हणून अशें हांवें तांकां सांगलें की तांकां तिकीट दी आनी तांकां सोड म्हणून हां. त्या प्रमाणे म्हाका दिसता तेंच्यांनी सोडली तांकां तिकीट दिवन तेन्ना तांकां सोडले हय अशें दिसता म्हाका पूण म्हाका तुमकां फोन येयलो तेन्ना ना मागीर येवंक ना म्हणजे तांकां सांगलें की तांकां तेंचे कडल्यान तांकां तिकीट दी सोड आनी पयशे आसा ते तोंडाफुले लोक भुरगे तेंच्या कडल्यान जाय जाल्यार पयशे तुमी मागीर घ्या म्हणटा खूब वाद जालो पयलें सामको बरोबर बरोबर आनी ते आमकां आमचे एज अ रिपब्लीक चॅनल आमकां तेंच्यांनी कॉन्टेक्ट केलो आनी आमी सोडणेचे आसल्या कारणान आमकां येयले मशीनां धर्म म्हणून आमी मुद्दाम तुमचे कडेन आयज येयल्या अशे प्रकार जावंक कांय बरोबर हे अशे प्रकार जावप आमची डिपार्टमेंट लोकांक लागून काम लोकांक इज अ पब्लीक सर्वीस सर्वीस आनी अशे इन्सिडंट जाता सगळेच काय सारकें आसना आमचो स्टाफय मातसो कितें उलयत जाल्यार अशे प्रॉब्लेम डे टू डे जाता अशें जावपाक जाय तेका लागून आमी काळजी घेतली